गोंयकारां कडल्यान जमिनी कवडी मोलान घेवन भायल्यांक दाम दुपट्टीन दिवपाचो धंदो भाजपा सरकारान चलयला. म्हाजें घर येवजण कोर्टात आसूनय लोकांक सनदी वांटत भोंवपी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जमनीचो धंदो करता. हो भाजपा सरकाराचो एक नवो जुमला. अशा उतरांनी एक्टिविस्टांनी सरकाराचेर टिकेचो शिवर केला. माझे घर ही येवजण जर कोर्टात चॅलेंज जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ज्यो सनदी भेटयता त्यो कसल्या आदारार काय हो इलेक्शन फंडा. माझे घर येवजण चॅलेंज करपी मनशाक आफोवन घेत केस फाटी घेवपाक कित्याक लायना. लोकांच्या भावना कडेन लोकांच्या स्वप्ना कडेन सीएम कित्याक खेळटा अशे कांय खडे गांठ प्रस्न एक्टिविस्ट संजय बर्डे आणि शंकर पोळजीन विचारले. ऑनरेबल हायकोर्टान जे कमिटीचो जागो आमी दिनाका दिवंक फावना गोवोरमेंटाक आमी दिवंक शकना म्हणून जर कोर्टान जर गेल्लो आसा कोण तर कोर्टाचो डॉक्युमेंट कंप्लीट जाल्या शिवाय प्रमोद सावंतान सनदी हे गोंयच्या आतां ते कोणाक म्हाजी घर योजना जी आसा तांकां सर्टिफिकेट कश्यो वाटल्यो हे आमकां गोंयच्या लोकांक तेणी स्पश्टीकरण दिवपाचें. आनी तोय बी म्हणटा कितें कोण कोर्टान गेल्लो हो आपणाक खबर आसा. तुका जर खबर आसा जाल्यार तूं ताका आपोवन ताका तुमी फाटीं कित्याक लावन घेवना. फॉर एग्जाम्पल फाटल्या दिसांनी फोंडा एसेंब्ली बाय इलेक्शन जावपाचें केल्लें तेन्ना केतन पाटीकर काँग्रेसीक पडलेले आनी बीजेपीचो आमचो रवी पात्रांवाचो चेडो इलेक्शनाक बीजेपीक रावलो. ते फाल्यां इलेक्शन म्हणटकूच तुमी आदले दिसा कोर्टाचो निर्णय घेतात तुमी आनी कोर्ट तुमकां ऑनरेबल कोर्ट तुमकां निर्णय दिता की आमी इलेक्शन घेवंक शकना म्हणून. तसोच जर तूं निर्णय हो म्हाजे घर येवजणाचो जर तूं घेतलेलो आनी जो कोर्टान जो कोण गेला न्ही ऑब्जेक्शन जे हाडला न्हू तेच जर डिसिजन तेणी घेतलेले की बेगीन हायकोर्टा कडसून जाल्यार आयच्या लोकांक हे निर्णय मेळटलो न्हू सरकारा कडल्यान. आमकां सरकाराचो दुबाव मारता की प्रमोद सावंत सरकार हो हे गरीब लोकांक म्हाजे घर येवजणेचो गॅस सिलिंडर आमकां गोंयच्या लोकांक तेणी सांगलेलें फुकट दिता म्हणून. निवडून येयल्या उपरांत तेंच्यांनी कितें सांगलें जी कोणाची आर्थीक बाजू एकदम लंगडी जी आसा ताका आमी 3 सिलिंडर दितले म्हणून. 3 सिलिंडर कोणाची आर्थीक बाजू लंगडी जी आसा म्हणजे कमजोर जो आसा तांकां मेळोंकूच ना आनी भरलेले सिलिंडर मेळोंकूच ना ते खाली सिलिंडर सुद्दां दिवपाची हे सरकाराची ऐपत ना अशें तरी आमकां दिसता. हांव म्हाज्या घर येवजणेचेर उलयता आसतना सरकाराक हांव सांगूंक करता की सरकार आमच्या गोंयच्या लोकांची जमिनी सरकाराक जाय म्हूण घेता. गोवोरमेंटाक जमीन जाय म्हूण घेता ती बी कशी घेता 40 रुपया 50 रुपया 60 रुपया किंवा 100 रुपया किंवा 150 रुपया पर स्क्वेअर मिटर घेता. आतां हांव प्रमोद सावंताकूय विचारून करता तुमच्या माध्यमांतसून आयज की तुमी 150 रुपया 200 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेता 40 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन ते 3 पटीन दिता म्हणटकूच 120 रुपया जाता. काही लोकांक तेणी 200 रुपया मिटर दिल्लेले आसा आनी सरकारान तीच जमीन घेतलेली आमची आसा आनी पब्लीक प्रायवेट एका PPPच्या मॉडेलाचेर तो दिता जमीन काडटा आनी भायल्या लोकांक दिता. आतां भायल्या लोकांक दिता आसतना तो अफाट रेटीन दिता. फॉर एग्जाम्पल आतां तेणी थिवीन एक इंडस्ट्री येता युनिवर्सिटी येता व्हडली युनिवर्सिटी येता थिवी युनिवर्सिटी येता म्हणटकूच थिवीची रेट जी आहा जमिनीची सरकारान आयज 4 रुपया मिटर पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेतलेली आसा. इतके रेटीन कमीन तेंच्यांनी आयज घेतलेली आसा जमीन आनी थंय युनिवर्सिटीक जमीन दिल्लेली आसा. मागीर तेंच्यांनी आमची जुवारी एग्रीकल्चर जुवारी इंडस्ट्री जी आसली आमची वास्को मार्मुगांव त्या सायडीक जुवारी नगराक तेन्ना आमचो भाऊसाहेब बांदोडकरान ती जमीन काडलेली आनी जुवारी कंपनीक दिल्ली. तीच प्रमोद सावंत सरकारान काडली आनी एक प्रायवेट लिमिटेड कंपनीक दिल्लेली आसा. आतां हांव सरकाराकूच ह्या प्रश्न करून करता आमी प्रश्न करून करता की आतां तुमी म्हाजे घर योजना जी आसा फॉर एग्जाम्पल खोर्ले म्हापसा तो आमचो एक तो बाबी म्हणून एकटो कोण आसा साखळकर म्हणून आसा 1972 तेणी घर घेतलेलें जागो घेतलेलो आनी आतां ताका सरकारान कितें सांगलें की सनद तुका सनद जर जाय न्हू 8 लाख रुपया तुका भरचे पडटले ते बी 200 स्क्वेअर मिटर जागो. आतां सरकार आमचे कडल्यान 4-4 हजार रुपया मिटराक पयशे फारीक कर म्हणटा आनी तुमकां जागो दिता म्हणटा आनी आमचे कडल्यान 200 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जागो घेता 40 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जागो घेता. तर हांव प्रमोद सावंताक होच प्रश्न विचारता गरीब लोकांची जमिनी तुमी सरकाराक जाय म्हणून घेवप आनी काळाक PPP मॉडेलाच्या अंडर कोणाक दिवप हे कितले बरें. माझे घर योजना लोकांनी मागली ना. ही येवजण कोर्टात आसूनय सनदी वाटपाक भोंवता अशें म्हणत मुख्यमंत्र्याचे विसंगत कर्तुबा कडेन बोट दाखयत शंकर पोळजीन टिकेचो झोड काडलो.
मोपाच्यो जमिनी हातासतना लोकांची कशी दैना करून सोडली ते पटोवन दिवपाक त्याने सुरेश तळकटकराची देख दिली. घर योजनेबद्दल तुमकां सांगलें आनी सरकार कशें लोकां वांगडा खेळटा तेंय सांगलें. सरकाराचो घेवपाचो रेट एक आनी आमकां दिवपाचो रेट एक. कितें आमी सरकाराक सांगून आसलेले लोकांनी की आमकां म्हाजें घर योजना ही जाय म्हणून. हे सरकार फक्त योजनांचेर चलता. हेंचें डेव्हलपमेंट म्हणटा तें कांय ना. हेंचें डेव्हलपमेंट झिरो. हेंचें डेव्हलपमेंट फक्त कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी, हॉटेल लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबी ह्या लॉबीं खातीर हेंची डेव्हलपमेंट आसा. सामान्य मनीस आयज काबार जाल्लो आसा. सामान्य मनीस आयज कारापुरा आंदोलनाक बसलेलो आसा. आपल्या जमिनींच्या हक्कां खातीर झगडटा. आयज 76 दीस जाले जाल्यार प्रमोद सावंताक खंय वचपाक टायम ना, तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक टायम ना. आनी हो म्हाजें घर योजना जी कोर्टान आसा ती हांगासर सर्टिफिकेटी वांटोवंक भोंवता. म्हटल्यार तुमी आयज विचार करा, आयज 2 भंगाची जी कामां आहा न्हू ते सरकार करता. हे सरकार करता. मोपा एअरपोर्ट हेंच्यांनी सरकाराक जावं म्हणून घेतलो. ही जमीन सरकाराक जाय म्हणून घेतली. लोकांक मारले पडयले, जबरदस्ती जागो घेतलो आनी आमच्या पेडणेकरांक त्रास केलो. जंगल आसलेले, लोकांचे काजी आसलेले, आंबे आसलेले, लोक पीक काडटाले आनी खाताले, जानवरां आसलेली. कितें एअरपोर्ट बांदी सारकी जमीन न्हू ती. आमचे देव देवस्कीचे जागे आसलेले. 12 जाण देवाचो जागो आसलेलो. पूण ह्या सरकारान निर्दयपणान देवाच्या जागांचो सुद्धा विचार करूंक ना, लोकांचो विचार करूंक ना आनी लोकांक थंयच्यान हालयले आनी एअरपोर्ट हाडलो. आनी आयज मेरेन त्या लोकांक जेंची जमिनी गेला तांकां न्याय मेळना, तांकां जमीन मेळना. सुरेश तळकटकर हें एक व्हडलें एग्जाम्पल. आयज सुद्धा बाबडो आपल्या घरा खातीर, आपल्या हक्का खातीर झगडटा. भाव बाबडो फाटल्यान त्या सरकाराच्या नाचोन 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 मेलो. आयज सुरेश तळकटकर घर बांदपाक सोदता जाल्यार ताका आयज जागो मेळना. आयज परिस्थिती तेची वायट आसा आनी आयज तेचे 85,000 स्क्वेअर मिटराची 85,000 स्क्वेअर मिटर जाग्याची सरकार ताका रेट सांगता कितें सांग 3.5 लाख. आनी हेच जर सरकाराक आनी कोणाक जर विकपाक जाय, खंयच्या बिल्डराक, खंयच्या लॉबीक, जाल्यार मागीर सरकार कितलो रेट लायतले? म्हटल्यार आमचे कडल्यान कवडीच्या दामाच्या भावान घेया आनी तुमी तेचो धंदो करा. आनी धंदो करूंकूच बसल्यात तुमी. सरकारान जे आयज मंत्री बसल्यात न्हू आनी हे सरकार जे आयज चलयतात न्हू हे धंदो करपाक बसले. हे आयज आमकां सपोर्ट करूंक बसोंक ना. हे कसिनो लॉबी जागे सेफ ना. आयज इरिगेशन कमांडांतले जागे हेंच्यांनी आपणाक जाय म्हणून कन्वर्ट केल्या ह्या कसिनो लॉबीक दिवपाक. धारगळी आमी पळयता इरिगेशन कमांडांतलो जागो रात कन्वर्ट जाता आनी आमकां जाय जाल्यार कन्वर्जन जायना. आयज कन्वर्जन कोणाक जाय जाल्यार जाता, बिल्डर लॉबीक जाय जाल्यार जाता, कसिनो लॉबीक जाय जाल्यार जाता. सुरेश तळकटकर आसलो मनीस आमदारा कडेन दारान वचून वचून थकलो तो अक्षरशा. कितें ताका आयज यो, फाल्यां यो, आतां सीएमा कडेन व्हरता, फाल्यां सीएमा कडेन व्हरता. अजून मेरेन तेचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. कित्याक ह्या गोंयकाराचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना? अशीच एक साळगांवकर म्हणून फॅमिली आसा मोपा एफेक्टेड. कितें तेंचेय प्रॉब्लेम आसा. अशे मोपा एफेक्टेड लोक खूब आसात जेंकां एकाउंटांत पयशे सुद्दां येवंक ना तेंचे. फाटीं ह्या हॉलान आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी तेंचे खातीर आमी झगडलेले. आमी सरकाराक जाप विचारलेली जाल्यार सरकार फक्त पोकळ भाशणां दिता. हो मंत्री, हो चीफ मिनिस्टर आहा न्हू प्रमोद सावंत, हो फक्त पोकळ भाशणां दिता. सरकार तुज्या दारी, प्रशासन तुज्या दारी, जनता दरबार हे सुद्दां तेणी प्रोग्राम हाडले. पूण जनता दरबारान लोकांचे ग्रिव्हन्सीस घेवन कितें केलें? कितें केलें? कसले कोणाचे प्रॉब्लेम सॉल्व केले? पोटाचें साधन तेची थोडी जागा आहा ती अशी स्लोपी जागो आसा तो सुद्दां विदाउट नोटिफिकेशन काडून ठेवलेलो आसा. आनी तो जेन्ना क्लेम करूंक वयता तेन्ना तेजे केसी घालता. सो ही परिस्थिती ह्या सरकाराची. ह्या सरकारान सामान्य मनशाक आयज रस्त्यार हाडलेलो आसा आनी हे लॉबींग खातीर काम करता. आनी आयज जे हे म्हाजें घर योजना म्हणटा ही कोर्टान आसतना हे आयज कशें दिवंक शकता लोकांक सांगा? म्हटल्यार हे लोकांक फटयता. हो सगळो इलेक्शन जिखपाचो एक मुद्दो. हे फक्त इलेक्शनाचो जुमला आनी आयज हे इलेक्शन जिखपा खातीर हे लॉलीपॉप आमकां आयज आमच्या तोंडान घालता.